मंडळांनी पयले सुवातेर आयज एक खुशी भोगता, कित्याक आयज आमी लंग कॅन्सर डिटेक्शन हे मिशन कॉमेस केला. आयज AI टॅक्नॉलॉजी तुमी जाणा हे इतल्या बऱ्याक पडटले आनी हे जे आतां आमच्या गांवांत हाडलेले आहा, हांव थँक्यू म्हणटा आमचो ऑनरेबल आमचो हेल्थ मिनिस्टर, तेणें आमकां एक स्पेशल हें धाडलेलें आहा हें मिशन. आनी हें मिशन आख्खे इंडियेक फर्स्ट आमच्या गोंयांत धाडलां आनी फर्स्ट हे आमच्या हेल्थ सेंटरान धाडलेलें आहा वेर्शेक. ताका लागून हांव थँक्यू म्हणटा. आनी आमच्या लोकांकी आमकां हे व्हडले भाग जावन आसा, कित्याक पयलें हें मिशन आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी आमच्या मेर्शेन हें चालू जाता. हांव थँक्यू म्हणटा ही कंपनी आमच्या अनिकेत, तेणें आमकां हेच्या बद्दल सगळें सांगलेलें आहा. आनी तुमी जाणा फाटल्या दिसांनी कोवीड जावन गेले, आमचे कितलेच भाव आनी भयणां आमच्या मदीं आमच्या ना, कितलींच जाणां भायर पडलीं ह्या कोविडाक लागून. आनी हे कोवीड जातकूच खरें म्हणल्यार हेची चड गरज. आनी जेन्ना कोवीड जातालें तेन्ना लोकांक कितें जातालें, आमच्या लंग्साक एटॅक जाता, लंग्साक एटॅक जाता. आनी लंग्साक एटॅक केल्ल्या कारणान कितें जाता, आमच्या लोकांक न्हू लंग्साक कितें तरी भितर आसता, दूख आसता, आमकां गमना. ताका लागून हे AI डिटेक्शन आमचे इतले सोफिस्टिकेटेड आहा की जेन्ना तुमी एक्सरे काडटा तेन्ना डॉक्टराक तुमी रावचें पडटा, डॉक्टराक पळोवचें पडटा. हे AI विशीं तुमकां फास्ट तुमचो रिपोर्ट मेळटलो आनी बऱ्याचशा वर तुमकां ट्रिटमेंटूय मेळटलो. आनी तितलेंच न्हू, एक पाट आतां कितें जाता, ट्रिटमेंट मेळलो, कोणाक कितें जर तुमकां मेळलें, डिटेक्शन जर मेळलें कितें तरी, आनी तुमी जाणा सदांच कितें आसता, प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणून एक म्हणणें आहा. आमची मामी आतां सदांच सांगताली पयलेच चॅक करा, कित्याक पयलेच स्टेजीचेर चॅक करीत जाल्यार आमच्यान फास्ट क्युअर करूंक जाता. कित्याक फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टेजीचेर न्हू कितें आसता, कॅन्सर वाडले दुयेंस तुका फर्स्ट स्टेजीचेर सेकंड स्टेजीचेर गमना, हे तुका फकत थर्ड स्टेजीचेर गमता. म्हणून ताका लागून हेजो फायदो घेवंक जाय. आनी अशें गमलें जाल्यार आमचे दोतोर रोखडेंच तुमकां हिंगा आमच्या मेडिकलांत धाडटले आनी मेडिकलांत धाडून मागीर थिंगा आमी ट्रिटमेंटूय करतले मेडिकलाचो. तुमच्या मेडिकलान व्हरून मागीर तुमकां ट्रिटमेंट करतले. कित्याक चड केस जाली जाल्यार आमचे डॉक्टर तुमकां फॉलोअप करतले, तुमचो ट्रिटमेंट घेवन तुमी बरी जायसर आमी फाटीं लागतले. म्हणजे केन्नाय तुमचें कितें आसलें जाल्यार म्हाकाय तुमी सांगचें कशें जालें म्हणून, कळ्ळें न्हू. आनी तितलेंच न्हू, आतां दोतोरा कडेन तें उलयलां, फाटल्या दिसांनी असेंब्लीनी उलयलेलो की आमच्या गांवांत आमकां फर्स्ट एड इम्पॉर्टंट. कितें आसता, केन्ना कोणाक हार्ट एटॅक येयलो, कितें जालें, लागचे लागीं कितें आसता, दोतोर लागचे लागीं गेले जाल्यार मनीस तुका सेव जाता. तशेंच कितें जाता, आमचे स्नेक बायट आसता, सर्पान घास मारलो, सर्पान घास मारलो कितें आसता, सर्पान घास मारलो मनीस एटलिस्ट एका अर्द्या वरा भितर मेडिकलान पावता. आनी कितें आसता, मेडिकल पयस जाल्ल्या कारणान कितें आसता, आमकां मेर्शेची आमचे लागीं आसता. मेर्शे हो स्पॉट लागीं आसलेल्या कारणान हांवें दोतोराक सांगलां आमचे हे स्नेक बायटाचे आमचे मेडिसीन इंजेक्शन हिंगा दोनचें म्हणून. आतां तेणें म्हाका सांगलां हिंगासर एक मेडिसीन दवरता म्हणून. हें तर मेडिसीन दवरलें जाल्यार आमच्या लोकांची केन्ना कितें इमर्जन्सी कितें जाली जाल्यार तेजें डायरेक्ट मेळून पयलें इंजेक्शन घेवन एटलिस्ट पयलें तरी सेव जातलो. कित्याक हेजो फायदो जाता तितलो घेवचो. हें जावन आसलें आमच्या मम्मीचे सपोर्ट, आमच्या मम्मीच्या टायमार हे हेल्थ सेंटराचे आमचे सपोर्ट जावन आसले. आनीक तेन्ना हे आमचे सपोर्ट म्हाका आमच्या ऑनरेबल CMन हे आमकां करून दिले. हे आमचे हेल्थ सेंटर बांदपाक तरी पास करून दिलो. तूं पळयलां कितले पास मारला. तशेंच आतां म्हाजें चिमला एक बांदपाचें आहा, तशें आमचे कालाफ्राय आमचे अपग्रेड जावपाचें आहा. अशें बऱ्यांतल्या बरी आमकां हे गव्हर्मेंटान फॅसिलिटी दिल्या. ही फॅसिलिटी सगळ्यांक घेवच्यो. आनी कितें आहा, तुमकां हेचे पयशे बाद दिवपाची गरज ना. कित्याक वखदांय तुमकां हिंगासर दवरलेले आमी फार्मसी आहा आमची, ती फार्मसीनी तुमी वखदां बाग घेवची आनी तुमकां जाता ती अशें तुमी ट्रिटमेंट करतात. कितें प्रॉब्लम आहा त्या मेडिकलान बा कितें आहा जाल्यार सदांच तुमी आमचे दार तुमकां ओपन आहा. तुमच्या घरा कडेन आमी येवता, आमच्या घरा तुमी येवचें आनी तुमच्या बऱ्यांतले बरें तुमी जिवाचो केअर घेया. हांव तुमकां आनीक फावट थँक्यू म्हणटा. तुमी तुमच्या जिवाचो हेल्थ घेवपाक, केअर घेवपाक तुमी जिवा येयलेली आहा. तशेंच तुमच्या शेजाऱ्याकय सांगा, फ्रेंडाकय सांगा, बऱ्यांतले बरे फॅसिलिटी पयले चॅक केले आनी पयले तर गमत जाल्यार कितें आसता, आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटा केअर घेवपाक. थँक्यू तुका सांग. आमचे जे लंग कॅन्सरा बाबतीत ऑलरेडी अनिकेतान सांगला, हांवें तुमकां सांगला की आयज कशें जातले सगळ्यांचे एक्सरे काडटले मिशीन्स. तेजे उपरांत जे AI जे आहा ते डिटेक्ट करतले जे इश्यू आहा कितें, आनी तुमकां समते ते रिपोर्ट दितले की ओके कितें प्रॉब्लेम इश्यू आहा तर ते मागीर GMC
जे दाखोवंक जाय कितें एडवायस ते दितले. सो इन शॉर्ट व्हेरी सिंपल आहा. एक्सरे मशीन ऑलरेडी आसतले आमचे हेल्थ सेंटरान. आमचे हेल्थ सेंटर तुमकां खबर आहा चिंबेल जे जावन आहा काल सांगलें. फ्रॉम द चिंबेल टू तालिगांव अख्खा एरिया आमचे, सो 5 गांव आहा. सो एक्सरे मशीन हे सगळे कडेन हे आसतले. सो जेन्ना आमी एक्सरे काडटा हेजेसून ऑटोमॅटीक एक्सरेसून AI आमकां कळूंक शकता लंग कॅन्सराचे कितें दुयेंस जावपाची शक्यता आहा की ना, आनी ते तुमकां आमी सांगता. सो एक कॅम्प आतां आमी सगळे लोकांक जे कोणाक आपयला आयज ते सगळ्यांक आमी सिस्टमॅटीक आयज 9:30 म्हणजे टील 1 o'clock मागीर 2 to 4:30 आयज 5 दीस आसतले. सो तुमी सगळे जे येयला तुमचें रेजिस्ट्रेशन सगळें करात आनी सगळें करून मागीर आमी फुडें वयता. हेजे बरोबर हे जे हेल्थ सेंटर घडोवन हाडला आमचे ऑनरेबल MLA एफर्ट्स घेतला आनी हे सेंटर घडोवन हाडला. सो तेजेय फेसिलिटीज हांव ह्या अवसरार सांगपाक सोदता तुमकां. सो हिंगा आमचे OPD आसता, डेली आसता एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार. द रिक्वेस्ट ऑफ पीपल एंड ऑनरेबल MLA आमचे डेली OPD आसता 9 1 मागीर 2 4:30. हिंगा सगळे मेडिसीन सगळे फेसिलिटीज आसा तुमकां कितें कितें मेडिसीन जे प्रायमरी लेवल जे जाय ते. सो हिंगा ते मेळटा. सो तशेंच आमचे ब्लड चेकींग आसता एक दीस. which day ट्युजडे. सो एक दीस ब्लड चेकींग जे आहा ट्युजडे मंगळारा दीस. ओके, सकाळी ते ब्लड चेक करता मागीर ते सॅम्पलां आमी रिपोर्ट मागीर तुमकां करेक्ट करून रिपोर्ट कळयता मागीर. सो ब्लड चेकींग बी आसता. मागीर हिंगा पोलियो इम्युनायझेशनाचे ही दीस आसता. दॅट इज एवरी थर्ड फ्रायडे. एवरी थर्ड हर एक म्हयन्याचे तिसरो शुक्रार आसता जे पोलियो घालता. तेही फेसिलिटी मागीर हिंगा ब्लड चेक तुमकां बरा शुगर चेकींग, हिमोग्लोबीन चेकींग सगळे चेकींग ते मंगळारा दीस ते आसतले. तेजे बरोबर आमचे फील्ड वर्कर्स गांवांनी भोंवतात. ते फील्ड एक्टिविटीज करतात, स्क्रिनींग करता लोकांचे डायबिटीज, शुगर, घरा वचून फॅमिली वेलफेअराचे बद्दल, TBचे बद्दल. ओके, सो हे सगळे जे आहा तेही चालू आहा. मलेरियाचे चेकींग बी जाता हिंगा डेली. ओके, तेन्ना कोणाक जोर येयले कितें आहा तेही चेकींग ते जाता. सो हे सगळे जे फेसिलिटीज आसा हे डेली आमचे आसतात मंडे टू फ्रायडे आनी सॅटर्डे हाफ डे आसता 9 to 1. सो तुमी सगळे हे OPD घेवपाचे जे सगळे कोण कितें लोकांक मागीर GMC वयता ते कितें आहा ते हाय लेवलाक ट्रिटमेंट करता. सो एटलीस्ट बेजीक जे आहा तुमी सगळे येवन चेक करपाचे. आतां कितें जाता प्रेशर, डायबिटीज ते आमी चेक करना हार्टाचे दुयेंस जाता, स्ट्रोक प्रॉब्लेम जाता, किडनी इश्यू जाता कित्याक आमी काळजी घेयना. ओके, सो आमचे जे स्वास्थ आहा विथ द एडवान्समेंट ऑफ टेक्नॉलॉजी आतां हे आमचे फेसिलिटीज आहा तेजेसून आमचे स्वास्थ बरे आसूंक जाय आनी आमचे हेल्थ बरें आसूंक जाय. सो तुमी जितले पर्यंत आपल्याक चेक करचें ना तें कळचें ना प्रेशर कशें आहा, डायबिटीज, शुगर कशें आहा आनी हे चेक करचें ना तर ते कॉम्प्लिकेशन जावन दुसरे हार्टाचे दुसरे ते जावपाचे चड शक्यता. म्हणून हे सेंटराचे फायदो घेवपाचे लोकांक हिंगा येवपा जाय एटलीस्ट वन्स अ मंथ. आपले चेक करूंक जाय, प्रेशर चेक करा हे सगळे. आनी कितें आहा सगळे गांवांनी अशें आपले चेक केले मागीर आपले भितर चेंजीस करूंक जाय, एक्सरसायज हे सगळे. सो हे जे नॉन कम्युनिकेबल डिसीज आमी चड आतां फोकस करता हे मागीर कमी जातले. सो आमचे प्रोग्राम जे आसतले रिलॅक्सेशन एक्सरसायज दुसरे आमी प्लॅन करतले. सो मेन म्हणजे मेसेज स्प्रेड करा हे हिंगा येवपाक. जितले लोक येतले तर कितें आहा ते सेवा आमी दिवपाक आमकांय हे जाता आनी लोकांक पावपाक जाता. म्हाजे रिक्वेस्ट कितें इतले एफर्ट्स घेवन जे तुमच्या बाबान MLA सरान ते हे केला सो तुमी हे फायदो घेवपाचे आनी भाग घेवपाचे हेजो कितें आमी सगळे कंबायन एक करून आमी पब्लीक हेल्थान कितें आहा सगळे मेळून घेवन आमी कितें करूं शकता गांवांत ते लास्ट करता. सो म्हाजे रिक्वेस्ट सगळ्यांनी हे फायदो घेवपाचे आनी आमी बरें करून हे सेंटर चलोवं. पण एक सांगता जी ही फॅसिलिटी आयज आमच्या गांवांत आयिल्ली आसा सो फर्स्ट क्रेडीट गोज टू द ऑनरेबल CM आमचो गोंयचो डॉक्टर प्रमोद सावंत. ताज्या फाटल्यान आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे आनी तशेंच आमचे आमदार रुदाल फर्नांडीस. मागता सगळ्यांनी पयलीं तांकां कॉंग्रेच्युलेट करचे ताळयो मारून. तशेंच चड कांय सांगिना फक्त एकूच सांगता जी ही टॅक्नॉलॉजी आयज आमच्या गांवांत आयिल्ली आसा. पयलीं कितें स्कॅन करून तुमकां रावचें पडटालें, रिपोर्ट टेस्टिंग धाडचे पडटाले लंग्साक, पूण आयज AI आयिल्लो आसा.
एआयक लागून आमची एक बेनिफीट जाता की आमकां हांगासरूच स्कॅन करून तुमकां रोखडेंच कळटा वेदर तुमचे लंग्स सारके आसा काय ना ऑलरेडी सांगिल्लें आसा तेंच्यांनी. सो तेजेर तुमी बेनिफीट घेया. तशेंच सोशल मिडियाच्या माध्यमांच्यान हांव मेरशेच्या सगळ्या गांवच्यान तशेंच सेंट क्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक अपील करता की तुमी जीएमसीन वयपाची गरज ना. आयज हांगासर आमच्या हेल्थ सेंटरान येवचें आनी सगळ्यांनी जी ही टेस्ट ते लंग्स चॅक करपाची स्कीम आसात आनी ते आमच्या डॉक्टर जुडान आमच्या मेरशेच्या हेल्थ सेंटरान चिंबेर हेल्थ सेंटरान हाडलेली आसा. सगळ्यांनी येवन चॅक करून घेवचे तुमचे लंग्स बरे आसा काय ना ते पळोवन घेवचे आनी जर फीट आसा जाल्यार सांगचे की बाबा आमकां हायज जीएमसीन वयचें पडूना पयस वयचें पडूना आमकां घराक तेकूनच हांगासर हेल्थ सेंटर आसा थंय येवन चॅक करा आनी सगळे जाण हे स्किमीची एडवांटेज घेया आनी जाता तितके तुमी हांगा बशिल्ले तुमच्या शेजाऱ्याक सांगा लोकांक सांगा गांवांत सांगा जितके लोक करतले फाल्यां आमकां एक हांगासर पंचायतींनी रिजोल्युशन घेवंक मेळटलें की आमच्या गांवांत कितके आसा कितके लोकांक लंग कॅन्सर आसा फीट आसा. सो पर्संटेज वायज आनी तशेंच आमच्या डॉक्टरांकूच क्युअर करपाक मेळटलें इतकेच सांगता. मागीर 2 थँक्यू सो मच. बाबा मेरशे गांवांत न्यू टॅक्नोलॉजी म्हणल्यार AI हाडला आनी ते लोकां खातीर एक्सरे करपा खातीर खूब बेनिफीट. तेजेर तुजें कशें पळयता तूं आनी तुका हे आयडिया आयली खंयच्यान? कितें जाला न्हू पळय हे आतां ते आयज आमी हांगासर येयलेले आहा न्हू हे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हे आमचे एक्सरे जी स्कॅनिंग करता न्हू ते रिडींग ही कंपनी हिंगासर हाडलेले आनी आमचे ऑनरेबल आमचो विश्वजीत राणे आमचो हेल्थ मिनिस्टर तेणें हिंगासर हे आमकां धाडलेले आहा. कमले हांव ताका थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमच्या लोक हिंगासर येयले तेंकां हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक ते आपल्या जिवाची चिंता म्हणून ते हिंगासर आयज येयले आनी तशेंच सगळे आमचे डॉक्टरांक आनी सगळे नर्सींग हिंगासर हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा कित्याक ते भरपूर काम करता हिंगासर सारकें. हांवें पयल्या म्हाका खुबश्या लोकांनी सांगला पासून केन्नाय पेशंट येता जाल्यार ती तांकां हातीक धरून भितर वता म्हणजे तांकां इम्पॉर्टन्स दाखयता तेंचो बरो केअर घेता आनी हे इम्पॉर्टंट जावन आसता. कितें आसता केन्नाय हेल्थ सेंटर आसता हॉस्पिटलां आसता मात असो न्हू इंट्रस्ट घेवन असो हातीक धरून कोणाकी भितर वता न्हू ते हे इम्पॉर्टंट आसता केन्नाय मनशाक अशें आपल्यापण खंय दिसता. आनी हे बऱ्यांतले बरे जे आतां AI इंटेलिजन्स पळय हाडलेले आहा हे तुका कितें करता जेन्ना मनशाचो स्कॅन करता एक्सरे स्कॅनिंग करता ते ऑटोमॅटीक तेणी चीप बसयलेलो आसता आमच्या कंप्युटराक आनी तेजेर सगळें तेजें रिडींग येता आनी तेजो रिपोर्टूय येता आनी तोच रिपोर्ट मागीर तेज्याच मोबायलाचेर ताका पळोवंक मेवता. तेजी स्कॅनिंग ताका पळोवंक मेवता रिपोर्ट सगळो तेजो फोटोय ताका पळोवंक मेवता आनी खंयचे कडेन कितें जालां खंय डिटेक्ट जालां हिंगासर तें मार्किंग येता तेजेर खंयचे कडेन कितें प्रॉब्लम जाला पळय तें. आनी हे कितें आसता न्हू प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर अशें म्हणलें हांव सदांच. कितें आसता केन्नाय पयलें तर केअर घेयत न्हू जाल्यार फुडें तुका आमच्यान एवॉयड करूंक जाता कितें प्रॉब्लम जाले जाल्यार. नाल्यार तूं जाणा कॅन्सर असली दुयेंस आहा की फर्स्ट आनी सेकेंड स्टेज एक पाट गोमना ते थर्ड स्टेजीचेर गोमता आनी ताका मागीर टू लेट जाता. ताका लागून लोकांनी सगळो हेजो फायदो घेवचो हेजो येवन तुमी चॅकअप करचें आनी चॅकअप करूनच आमी मनशाक सोडिना. आमी चॅकअप केलें कितें तर ताका मेवलें जाल्यार आमचे डॉक्टर आहा ते रोखडेच रेकमेंड करता ताका मेडिकलाक आनी मेडिकल हॉस्पिटल मागीर ते दोतोर ताका ट्रिटमेंट करपाक ती आमची जबाबदारी आसता. आनी अशें आमकां लोकांक सारको लोकांक ताका बऱ्या भशेन ट्रिटमेंट जालो जावं तशेंच आयची हे दोतोराक आमच्या ऑनरेबल आमचो जूड ताका जुडाक सांगलेलें आहा की स्नेक बायट ते आमकां इंजेक्शन घात दवर म्हणून ऑलरेडी डिसायड केला तेणी. PHC आमचे बांबोली पळय आहा तेजे ऑलरेडी थिंगासर हाडलेले आहा आनी हिंगासर ताका सांगला दवर आनी एटलिस्ट फर्स्ट एड आमच्या लोकांक हिंगासर आमच्या मेरशेच्या लोकांक हे पयलें मेळोंक जाय आनी लोकांनी हेजो फायदो घेवचो आनी हे बऱ्यांतली बरी वस्त. आनी तितलेंच न्हू ही पळय आतां जे हिंगासर एक्सरे मशीन आनी हे पळय हाडलेले आहा AI इंटेलिजन्स हिंगा हाडलेले आहा हे आख्खे इंडियेक गोंयान फर्स्ट आनी गोंयान आमच्या मेरशे आमचें हेल्थ सेंटर आहा थिंगासर फर्स्ट हाडलेले आहा. ताका लागून हांव तिका थँक्यू म्हणटा आनी तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल आमच्या CMाक कित्याक CMाकूच लागून आनी आमच्या हेल्थ सेंटरान बांदूंक पावले आनी तूं पळयलें हिंगासर सरावंडींग आमचें सगळें ब्युटिफिकेशन चालू आहा. ग्रावंडाचें काम मातशें थोडें आनीक एक्स्ट्रा करूंक लागलो पायली ताका लागून उरलेलें आहा. आतां फेन्सिंगाचें काम चालू आहा तेलें अशें हिंगासर आमच्या मेरशी इगोर्ज आहा आमची इगोर्जा फुडल्यान आमकां सारकें हिंगासर क्लीन आनी सगळ्या लोकांक आमच्या सिनियर सिटीजनांक तशेंच सगळ्यांक बरे भशेन जालेलें जाय. थँक्यू. तर कितलें इम्पॉर्टंट दिसता की नवे टॅक्नोलॉजी जेन्ना हेल्थ सेंटरान येता
आनी तुमकां ते यूज करूंक मेळटा आनी लोकां खातीर कितले बरीची गजाल आसा ही. आयज तुमकां खबर आसतलें की आमचे लायफस्टायल डिसिजीस म्हणटा ओके ते वाडलेले आहा. आमचे प्रेशर, डायबिटीज, हार्टाचे. सो आयज कितें जाल्लें आहा की ते लायफस्टायल खूब फास्ट जाल्लें आहा. स्ट्रेस वाडटा, जेवणाचे आमी कॅर घेयना, मागीर एक्सरसायज करिना. सो हे सगळे कारणाक मागीर हॅबिट्स आसता, स्मोकींग, ड्रिंकींग ते सगळे. सो हे दुयेंसां वाडला. सो आतां आमचे लेटस्ट कितें आहा, आमी प्रिवेंशन इज बेटर देन क्युअर म्हणटा. सो आमी प्रिवेंशन केलें तर कितें आहा, दुयेंसाक आमी ट्रीट करूं शकता आनी मनशाचें जीवन वाचूंक शकता आनी तेजें लायफ बी आमी बरें दवरूं शकता. सो हे लंग कॅन्सर जावन हा व्हडलें एक जे दुयेंस. सो हे जे प्रोग्राम जे घडोवन हाडला आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर तेजे आमचे तर्फे आनी हे प्रोग्राम जावन हे लंग कॅन्सर डिटेक्ट करपाक इनिशियल स्टेजीस. सो अख्खा इंडियान एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हे फर्स्ट प्रोग्राम आमचे गोंयान आहा आनी हे मोबायल जे आमचे हे आहा कॅम्प हे फर्स्ट टायम इन द मोबायल कॅम्प म्हणून हे आमचे हेल्थ सेंटरान घडोवन हाडला. सो हेजेसून कितें आहा, लोकांक फायदो जातले. ते जेन्ना नॉर्मल रुटीन एक्सरे काडटले आमचे जे मशीन आसा ते आमचे फूल एरियान फ्रॉम द तालिगांव टू द चिंबेल 5 गांव आहा आमचे हेल्थ सेंटर चिंबेल. सो हे सगळे सेंटर आमचे सब सेंटर आमी यूज करतले आनी मागीर लोकांक आपयतले आनी तेंचे एक्सरे काडटले. इवन TB स्क्रिनींग जाता. सो ते एक्सरे जे नॉर्मल आमी काडटा तेजेसूनच आमकां कळटले विथ द AI हे जे सॉफ्टवेअर्स की लंग कॅन्सर जावपाची शक्यता आहा की ना आनी सोमते बेगीन काडटा. सो हे कळून कितें आहा, लोकांक खूब फायदो जातले प्रिवेंशन ऑफ द लंग. थँक्यू.